Tata, Mukanani Yogani Tata, Nitya Satan Sashidavu, Matang Papa Tunke Besa. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवे असो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या पात्रोंक सांत पियूस दावेच्या तारीखेच्या फेस्ताक तयार जावन आज तावन आमी नोवेन आरंभ करता. आनी ह्या संदर्भार सुम्यान आमकां दिल्ल्या सर देण्या पासत ताका अर्गां दिवंक आनी ह्या सांता मरी फात आमची तेसावां आनी गरजो सर्गीं बापा मुखार दवरूंक आमी प्रयत्न करया. आनी ह्या मरी फात निरंतर सुम्याची दया आनी काकुळट आमचे वयर आसा तो अनुभव आमी जोडूंक प्रयत्न करया. आयच्या पयल्या वाचपांत एजेकियल प्रवादाच्या ग्रंथांत इस्रायलाचेर येवंक आसची ती देसवाट ह्या विशयांत प्रवादी उलयता. तरी पूण सांगाताच देवाच्या काकुळटी विशांती आमकां समजूंक मेळटा. ह्या संदिग्ध परिस्थितींत आमी सांगाता करचे मागणें आमच्या लागशिल्ल्या कुटुंबाच्या मोगाच्या सवय सुम्याक पावता. कोण म्हजे नवी दोग या थेग सांगाता मेळोन मागतात ते मागणें फळादीक जाता तें सुम्यान बासायलां. ह्या पातळीन आमची तेसावां आनी गरजो सुम्या मुखार दवरल्यो. आमची प्रार्थना ह्या संदर्भार आमी भेटोवया. फावते परी हें बलिदान आमी भेटोवचे पासत आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच हांव कुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. मिया काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थूया. बापा, सर्व वस्तूंच्या दुनिया क्रिस्ती भावार्थ आपोट सांबाळूंक आनी क्रिस्त सवे सगळो संवसार नवसरून एकठांव भाग्यवान पियुसाक तुज्या श्रेश्ठ गवळ्याक तुवें सर्गींचे जाणवयेन आनी गवळीक तैरान भरलय. ताच्या उपदेशांनी देखी प्रमाणे चलोवन आमी आमचो क्रिस्ती भावार्थ थेर सांबाळूंक आनी ह्या भावार्था प्रमाणे संवसाराच्या रुपांतरा खातीर वावरूंक आमकां उर्बेवंत कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. एजेकियल प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. उपरांत सर्वेस्परान म्हाका आयकसारकें व्हडल्यान म्हळें, शहराची क्यास्त लागीं पावल्या. हर एकलो आपापल्या हातांत नासाचें आतेर घेवन येव. तेन्ना उत्तरेक फुडें करून आसलेल्या वयल्या दरवट्यात हांव
सौजेन दादले आयले. हर एकल्यान आपापल्या हातांत मारेकार आतेर घेतिल्लें. तांचे मदें सनी वस्तू नेसलेलो एक मनीस आसलो आनी ताच्या कांबराक लेखकाची कायली बांदलेली आसली. ते भितर सरले आनी पितूळचे वेदी बागलेक रावले. केरुबांचेर आसलेली इस्रायेलाच्या देवाची महिमा वयर सरली आनी मंदिराच्या हुमरार रावली. सर्वेस्परान सनी वस्तूर नेसलेल्या आनी कांबराक लेखकाची कायली बांदलेल्या मनशाक आपयलो आनी ताका म्हळें, शहरांतल्यान आख्या जेरुसलेमांतल्यान वच आनी तांतू केल्ल्या सगळ्या कांटाल्याच्या करण्या पासून रुदान आनी विलाप करतात तांच्या कपाळार एक खुना कर. ताणें म्हाका आयकसारकें एरांक म्हळें, ताचे फाटल्यान शहरांतल्यान वचा आनी जिवेशी मारा. कोणाचेरी दयाळ दीस घालिनाकात, कोणाची सुकाकुळट करिनाकात. म्हाताऱ्यांक, युवकांक आनी युवत्यांक, भुरग्यांक आनी स्त्रियांक जिवेशी मारा. पूण खून आसलेल्या कोणाकच हात लायनाकात. म्हज्या मंदिरांत हांव सुरू करा. तांणी मंदिरा मुखार आसलेल्या म्हाताऱ्यांक जिवेशी मारून आपलो संवार सुरू केलो. तेन्ना ताणें तांकां म्हळें, मंदीर बसचया आनी अंगण्या मोड्यांनी बरा. वसा. ते भायर सरले आनी शहरांत तांणी संवार केलो. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा मंदिराच्या हुमरा वयली भायर सरली आनी केरुबांचेर रावली. केरुबांनी आपले पाकाटे उबारले आनी म्हज्या दोळ्यां मुखार ते धरणीतावन वयर सरले. ते वयर सरतना तांचे बागलेची चक्रांय वयर गेली. सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या उदेंतीच्या दरवट्याच्या प्रवेशद्वारा कडेन ते रावले आनी इस्रायेलाच्या देवाची महिमा तांचे वयर आसली. हांवें केबारनीचे देगेर इस्रायेलाच्या देवा पोंदाक पळयल्ले प्राणी सुतें आनी ते केरूब म्हूण म्हाका कळीत जालें. हर एक प्राणियाक 4 तोंडां आसलीं आनी 4 पाकाटे आसले आनी तांच्या पाकाट्या पोंदाक मनशाच्या हाता हात आसले. तांची तोंडां हांवें केबारनीचे देगेर पळयल्लीं त्या तोंडा सारकीं दिसतलीं. हर एक प्राणी शिदा मुखार घेतल्यो. देवाचें उतर हें श्लोक. अंतराळा वयर सर्वेस्पराची महिमा. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो स्तुती करा. वय सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वदा. श्लोक. उदेंतीतावन अस्तमते पर्यंत सर्वेस्पराच्या नांवाक स्तुती जावं. सर्व जनांगा मदें तोसमाय महोन्नत अंतराळा वयर आसता ताची महिमा. श्लोक. सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा. उंचायेर आपल्या सिंहासनार तो बसला. तरी सकला पळोवंक आपल्या उंचस्थानांत तो भगवता. वय सर्ग पृथ्वीचेर दीस लावन तो भगवता. श्लोक. हालेलुया. सर्वेस्पराचे जय. हालेलुया. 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 सर्वेस्पराचे जय. हालेलुया. क्रिस्ततेन सगळो संसार देवान आपणा लागीं राज्य जायसो केला. ही बरी कबार परगडचे मणयारपण आमचे तापेन सोन दिला. सर्वेस्पराचे जय. हालेलुया. सर्वेस्पराचे जय. हालेलुया. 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 सर्वेस्पराचे
सरस्पर तुमचे सवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुजो भाव चूक करीत जाल्यार तूं वच आनी ताची चूक तुजे आनी ताचे मदें गुटान ताका दाखोवन दी. तो तुका आयकात जाल्यार तुज्या भावाक तुवें फाटीं हाडलोय म्हूण जालें. पूण तो तुका आयकना जायत जाल्यार दुसऱ्या एकल्याक वा दोगांक तुजे सांगाता आपोवन व्हर. कित्याक हर एक फिर्याद दोग वा तेग साक्षी आसून रुजू करूंक जाय. आनी तो तांकांय आयकना जायत जाल्यार ही सगळी संगत सभेक कळय. आनी तो सभेकी आयकना जायत जाल्यार तो एक अनभवट्या बरी वा सुमकागारा बरी म्हूण लेखून ताका सोड. देखून सतत हांव तुमकां सांगता, जे कितें तुमी संवसारी बांदतात तें सर्गी बांदून आसतलें, आनी जें कितें संवसारी तुमी सोडयतात तें सर्गी सोडून आसतलें. त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरले दोग जण एका मनाचे जावन खंयचीय एक वस्त मागतीत जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितलो. जंय दोग वा तेग म्हजे नांवी सांगाता मेळटात थंय हांव आसां तांचे मजगात. देवाचें उतर हें षष्टीच्या रस्त्यार आमकां वाचता देवदापणांतली आमकां दिता खूब गाणें मनशां वागान घालात आमकां दिली तो सोडून दवरतलो. सपूत आमच्या तशेंच्या उदकांतल्यान नाका सृष्टीच्या रस्त्यार आमकां वाचता तुज्या दर्पणाचो आमकां दिला तो तांकां सगळ्यांक शास्त्रीच्या शासनाक करून बलिदान म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. भोव पवित्र बापा, आमचें समर्पण दयेन स्विकार कर आनी भाग्यवान पियुसाचे शिकवणेक कान दिवन खरे भक्तीन जेजूचे भेटवणेंत वांटो घेवंक आनी त्याच जेजूची कूड आनी रगत फावत्या मानान आनी मोगान सेवंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदरा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समे वरवीं
आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पियूस तुज्या भक्ताच्या मानाक हो दीस संभ्रमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र दळपारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ऊन सर्गी तुकाचे, ऊन सर्गी तुकाचे, ऊन सर्गी तुकाचे, ऊन सर्गी तुकाचे. सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे. ऊन सर्गी तुकाचे, ऊन सर्गी तुकाचे, ऊन सर्गी तुकाचे, ऊन सर्गी तुकाचे. बापा, खरोच तूं पवित्र. तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी मेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. पावडताचो गुट परगटुया आनी पुनर्जीवनपणावर तुवे आमकां सोडयलाय सुमिया. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. जय क्रिस्ताक जय जय. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतयेन मागता. सरस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, जेराल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुख्खमळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये संगाती भगवन धमदुता आनी सरुकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सुडुंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो क्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमचीं पातकां बगस, आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुडूणरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आंकांतांतलीं वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्येची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. मोगाळ बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण आमचो दिसपट्टो ग्रास करूंक भगवन पियुसान क्रिस्ती लोकांक नवी उमेद दिली. ह्या पवित्र सभेच्या जागृत आनी उर्बेवंत गवड्याचो दिनवाशी काळजान उडास करून तुज्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या पोशणा वरवीं आमचो भावार्थ तीर जावं आनी आमी तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान एकवटून रावो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. San Pius Pocta, patron amcia, ergam parteita, eriec disa, sesai tu cilabe, sedans mogan vage, Christa metan selei. Tanselei sergin suka पावय. सर्गींच्या बापा, तुझ्या पुता आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखी प्रमाणे सादी खालती आनी दुबळी जिणी जियेल्ल्या भगवन पियूस दाव्याक तुवें आमचो शारोती करून दिल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. बापा, आमचो शारोती भगवन पियूस दाव्याचे नांवी आमी मागले उपकार तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुजो उपकार बावुरता. आमच्या शारोती सांताचे ससायेकाल सर तरेच्या पिडे शिडेन तेनी कश्टान वरांतले आमकां तूं राख आनी सांबाळ. दुस्मानांच्या सर पासांचेर जैतेवन जावन आमी निरंतर संतोश भोगिसो कर क्रिस्ता आमच्या समे वरवीं. आज आमी हे नवें अरम करच्या संदर्भात आमी आमकां लाभलेल्या भावार्थाच्या देण्या पासून देवाक अर्गां दिवया आनी ह्या विशिश्ट काळार सुम्यतेय आमचो भावार्थ दृढ जावंक आनी आमच्या सर गरजांनी सुम्याचेर विश्वासून आमची मेठां आमी भावार्थाच्या दृश्टीन मुखार सरूंक जाय अशी कृपा आमी मागया. खरें ह्या दिसांनी आमकां देव मंदिराक येवन सगळे फिरगज कुटुंब सांगाता मेळोवन मिसां भेटोवंक मागणी भेटोवंक आमकां असाध्य जाला. तरी पूण आमचीं कुटुंबां मागणेच्या स्पिरितान भरलेलीं तसलीं जावन आसून देवाचेर विश्वासून ह्या कश्टां अनवरांतले सुमी आमकां निवारता म्हणल्यार अखंड भरोशान आमी जिवंक आमी प्रयत्न करया. आयच्या ह्या नोवेनाच्या दिसा प्रत्येक तरान आमकां मेळिल्ल्या सर देण्या पासत भावार्थाच्या देण्या पासत ह्या फिरगेचेन जाल्ल्या सर बड्या पासत देवाक अर्गां दितना आमी हे भावार्थाचें देणें जळटें सांबाळूंक आनी ह्या भावार्थाच्या देण्या प्रकार जे प्रेरण आमकां समी दिता त्या प्रकार आमचें जिवीत जियोवंक जाय अशी कृपा आमी मागया. खंयच्याच कारणान भावार्थांत शेळोवंक आमकां समी सोडिना जावं आनी ह्या पवित्र
जाग्यार सुम्यान केल्ली ती परती असरया आमच्या दोळ्या मुखार दवरन निरंतर ताचे विस्वासूंक आमी प्रयत्न करया. हे अनंतरीत भाग्यवन पियुसा आमच्या मोगाळ शारोती भक्ता क्रिस्ताक तूं खरेपणी वळखालय आनी सर संपूर्णकायेन ताचो पाटलाव करच्या व्हडा आशेन बरोवन ताचे खातीर सर संवसारी दबाजो सांडलोय. संवसारी वस्तूंक लेका वर्तें लब्ध नासता उदार मनान आनी सुशदायेन आमी सर्गीची नीज आनी सासणी दिरवी जोडूंक तूं आमकां कृपा जोड दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मोरये कृपेन भरुल्ले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजूस. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक. हे अनंतरीत पागेवन पियुसा सगळ्या तुज्या समर्पीत जिणयेत सर्गींचे जाणवायेन आनी गवडीक तैरान बरोवन आत्म्यांचे बातयो पासत परत्या उर्बेन तूं वावुरलोय. क्रिस्ताच्या कश्टांचें कारण जाल्ल्या आमच्या पातकां पासत आमी रडोंक आनी जिणी बदलून सासणाच्या सुखा खातीर जिवंक तूं आमकां दया कर, कृपा जोडून दी. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मोरये कृपेन भरुल्ले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजूस. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक. हे अनंतरीत पागेवन पियुसा सर्वां प्रास चड तुवें क्रिस्ताचो मोग केलोय. ताचे खातीर कस वसून ताचे बरेस्तून जालोय. आमचेर आयिल्ले कश्ट क्रिस्ताच्या कश्टांचो वांटो म्हूण देखून आमी ते सोसूंक आमी आमकांच विसर क्रिस्ताच्या मोगा खातीर हेरांच्या गरजां संकश्टांक पावोवंक अशें देवाचो आनी पेल्याचो मोग कर. खरी क्रिस्तांव जिणी जिवन सर्गींचें सूख सोडची कृपा तूं आमकां जोड दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मोरये कृपेन भरुल्ले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजूस. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक. भाग्यवन पियुसा आमा पासून विनंती कर. सरस्पर तुमचे सवे आसो. प्रार्थुया. हे देवा, भाग्यवन पियुसान कांयच भिये नासतना आपलो भावार्थ परगट उसारलो. त्याच परी आमची काळजां तुज्या मोगाच्या उर्बेन पेटय. तुज्या पुताच्या कश्टांचो उपकार आमच्या काळजान कंसय. भाग्यवन पियुसाच्या पुण्या आनी प्रार्थना मरिफात आमची जिणी फळादीक तरान जिवंक आनी तुका मानवून चलोवंक आमकां कृपा आनी बरें मन लाभय म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा.